A midnight robbery creates chaos as culprits target main road door and cupboards. Now, in the bizarre robbery that took place while the owner, Sangeeta Ashok Bandekar, was away from her home and compounding the sense of vulnerability for the family. The burglars executed their plan with precision, gain unauthorized entry, and swiftly make their way through the targeted cupboards. The police and a forensic team responded promptly to the incident. Primary investigation revealed that the main door was forcefully broken to the main entry into the house. The two cupboards believed to have housed precious jewelries were also broken, indicating a clear intent to steal the valuables. आता एक तुम्ही खबर आसा सरकाराचे वाक्य आसा की सरकार तुमच्या दारी म्हणून पण खंयी जर चोरी जाली जाल्यार पोलीस भोंवता CCTV पळयत दारो दारी तर हें वायट दिसता म्हाका कारण CCTV जर सगळ्याक आशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता हे पोलिसांक तरी लोकांचे घरा वचून ते CCTV पळोवपाची गरज नाशिल्ली जर तुमचे कडेन गांवांत हातून जायना लावपाक जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येकाक तरी स्कीम काडची आनी एक घरा घरा ते एक CCTV दिया आणि सगळ्यात मेन गोष्ट म्हणजे रातची गस्त जाय पोलिसांची सगळ्याक म्हजो फ्रेंड तेजे चली माझे फ्रेंड ताणें म्हाका सांगलें की अशें जाल्यार म्हणून हांव हांगा आयलां तळ्यान तर एकूच मागणी आहा सरकारा कडेन गृह खात्या कडेन बाब CM प्रमोद सावंत हेजे कडेन की जाता तितले बेगीन सगळ्याक गस्त रातची जाय कित्याक रातची 2:30 ही चोरी जाली आनी म्हाका कोणूच नाशिल्लो त्या कारणान हे चोरी करून सुशेगाद आपल्या घरा वचून न्हिदले आसतले आतां तेन्ना आमी आम आदमी लोकांची एकूच आसता की आमी कश्ट करता जोडटा आनी ते जर फाल्यां भांगर आमचे कॅश जर चोर अशेंच घेवन गेले जाल्यार उपयोग कितें हे कश्ट करपाचो तेन्ना ह्या कश्टकरी लोकांचे पयशे तांचे भांगर हाची जपणूक करपाची सरकाराची जबाबदारी तशीच पोलिसान आमकां सुरक्षा दिवपाची जबाबदारी आसा इतले मागणी आसा की सरकारान जाता तितले बेगीन CCTV लावन घेवचे जंय जंय जंक्शन आसा मेन थंय जाता तितले बेगीन जाता कारण हे अत्यंत गरजेचें जावन आसा CCTV. काल राती 2:30 अशी ह्या भितर आमी न्हिदलेली हांव बायल भितर न्हिदली आई बाबा कारवार गेल्ले त्या प्रमाणे कितें जालें न्हिदलेली कटक करून आवाज येयलो बायल उठली बायल म्हणपाली कसलो तरी आलमार ओपन केल्लो आवाज येयलो म्हणपाली हांवें म्हणलें कसलो काय म्हणून हांवें बेश्टो उठलो आनी हळू भायर येयलो भायर येवपाक दारांतल्यान पयलें कोण दिश्टी पडना मागीर हांवें फाटल्यान गेलो आनीक दार ओपन केलें फाटलें दार आशिल्लें न्ही फाटल्यान फुडल्यान येवन म्हणून दार ओपन केलें खिळी घातलेली आशिल्ली खिळी घातलें दार ओडलें येयन जालें मागीर परत हांवें आमचे रुमा आसा पळय ताका फोन केलो ती म्हणपाली आपल्याकूय लॉक केला म्हणपाली आनी मागीर आमची मदीं एक दार आहा किचनाक दार आहा हांवें तें दार सामकें लाद मारलें आनी फोडून उडयलें आनी भितर गेल्यार सगळी आलमारी बी ओपन आहा आमी चोर करून बोब मारत भायर येयलो पयल्याक कोण नाशिल्ले मागीर परते हांवें पुलिसाक फोन केलो पुलिसाक फोन करतकीर पुलीस येयली मागीर रातची फोन केली आतां परत सकाळीं हे येयल्ले फॉरेन्सीक हे येयल्ले तेमी येवन हें करून गेले आतां चेक करून गेले आतां डॉग्स पळोवपा आहा म्हणल्यार आजून कांय सांगून दी कितें फोडला खंयच्या एंट्री खंयच्या मेन मुखाले एंट्रन्स दार फोडला म्हणल्यार आतां लॉक आशिल्ले ते लॉक घालता चावी घालता आनी थंयच्यान कट करून काडला आनी कुलूप काडून सायडीन मशिनार दवरलेले हांव भितर आवाज आनी आमची भितरल्यान लॉक आनी सगळे लॉक करून दवरले हांव भायर येवपाक चान्सूच नाशिल्ले 2 आरमारी फोडल्या लॉक एक काडटना आवाज येवंक ना तुका पयलीं ना भितर आवाज येवना जेन्ना हे बायलेन उठयलें म्हाका की कसलो आलमारी आवाज दिलो म्हणून फर्स्ट फोडलेले तेन्ना आवाज काय येवना ते रुमान जेन्ना भितर देवा कुडीन एक आशिल्ली आलमारी ती फोडटना आवाज येयलो फोडून येतरी आवाज येयलो मागीर भितर येयले सगळी दार आलमारी बी दार बी सगळें ओपन आलमारी कितें आसतालें कितें आसतालें भांगर बी आशिल्लें आयिल्लें आतां कितलें आसता तें खबर ना म्हणल्यार आई आतां सद्या कारवार गेल्ली आई येवपा लागली आई सांगला येवपा लागले. Sanjay Naik, Viral TV.